सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. आज आमी भारताचो एक व्हड मानेस्त फुडारी महात्मा गांधी या निबंधाची थोडी वाक्या पळोवया. एक महात्मा गांधी हो एक भारताचो नामनेचो फुडारी आशिल्लो. दोन तांचो जल्म 2 ऑक्टोबर 1869 ह्या दिसा गुजरातल्या पोरबंदर ह्या शारांत जालो. तीन तांचे पुराय नांव मोहनदास करमचंद गांधी आशिल्ले. चार तांच्या बापायचे नांव करमचंद गांधी आनी आवयचे नांव पुतलीबाई गांधी आशिल्ले. पांच तांच्या बायलेचे नांव कस्तुरबा गांधी आशिल्ले. स महात्मा गांधींक बापू आनी राष्ट्रपिता अशे म्हणतात. सात ते खादी कपडे वापरताले आनी सादे जिवीत जगताले. आठ तांकां निवळसाण आवडटाली. णव ताणें लंडनाक वचून बॅरिस्टराची पदवी घेतली. धा ते सुमार 21 वर्सां दक्षिण आफ्रिकेंत रावले. इकरा तांकां दक्षिण आफ्रिकेंत आसतना महात्मा ही पदवी मेळ्ळी. बारा दक्षिण आफ्रिकेसून भारतात परत येवन ताणें स्वतंत्रतायेचे चळवळींत म्हत्वाचो वांटो घेतलो. तेरा भारताक इंग्रजां पासून स्वतंत्र मेळपाक ताणें सत्य आनी अहिंसेचो मार्ग आपणायलो. चवदा ताणें दांडी मार्च आनी भारत छोडो ह्या सारक्यो चळवळी सुरू केल्यो. पंदरा तांचो वाटीस आमी दर वर्सा गांधी जयंती आनी आंतरराष्ट्रीय अहिंसा दीस म्हूण मनयतात. सोळा महात्मा गांधी शांती अहिंसा आनी सत्याचे प्रतीक आशिल्ले. सतरा आमच्या देशाच्या ह्या व्हड फुडाऱ्याक 30 जानेवारी 1948 ह्या दिसा मरण आयले. अठरा महात्मा गांधीजींचे जिवीत संवसारभरच्या लोकांक प्रेरणा दीत आसा. देव बरें करूंक भुरग्यांनो, मेळचे दुसरे फावटी. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं.